क्रिस्तांतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो आनी भुरग्यांनो, मनशाक देवान रचता आसतना जानवरां बरी रचोवंक ना, मगर देवान मनशाक कोणा बरी रचलां? देवा बरी रचलां. कित्याक म्हळ्यार मनशाक देवान आपणाची इल्लीशी जाणवाय दिल्या. ही जाणवायेन देवान कितें मनशान कितें करूंक जाय? हे संवसाराची प्रगती करूंक जाय, संवसाराची प्रगती करूंक जाय आनी सर्गीचें राज आपणावंक जाय. संवसाराची प्रगती अभिवृद्धी करूंक जाय आनी सर्गीचें राज्य आपणावंक जाय. पूण देंस म्हणटा आयचें पयलें वचप उपदेशक ग्रंथांतलें, उपदेशक ग्रंथांतलें वचप. बोवापुरबायल म्हणटा व्यर्थच व्यर्थ, सगळें व्यर्थ, कारण जो मनीस जाणवायेन बुदोवणकायेन आनी हुशारकायेन वावुरला त्या मनशान आपणा कडेन आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नातलेल्याक सोडूंक वचोंक जाय. म्हळ्यार जें कितें एका मनशान आपल्या जाणवायेन बुदवंतकायेन हुशारकायेन वावुरलां आनी जोडलां आनी मनशान आपणा कडेन आसा तें सगळें ताचे खातीर वावरूंक नातलेल्याक सोडून वचोंक जाय. म्हळ्यार संवसाराची अभिवृद्धी करचे दिशेन हे सगळें स्वार्थ सांडून करूंक जाय. कित्याक म्हळ्यार स्पश्ट देवाचें उतर सांगता, ही तुवें जाणवाय फकत सर्गीचें राज्य जोडूंक मात्र वापरूंक जाय, सर्गीचें राज्य मात्र जोडूंक वापरूंक जाय. देखून बुदवंत मनशा विशांत जेजून थोडे कडेन उल्लेख केल्ले आसा. कोण तो बुदवंत मनीस? एक बुदवंत मनीस कितें करता? आपलें घर कडपी सुवातेर बांदता. कित्याक म्हळ्यार वारें येवं दी, आवर येवं दी, वादळ येवं दी, तें कसलोन पडना. आनी एक बुदवंत मनीस कितें करता? तो वचून दिरवें सोदता आनी ताच्या लागीं आसलेल्या जागी चड मोलाचें दिरवें ताका मेळ्ळें जाल्यार तो आपलें आसलेलें सगळें विकता आनी तें दिरवें मोलाक घेता. म्हणजे सर्गीचें राज्य आपणा लागीं आसलेल्या सर्व दिरव्यां प्रास वर्तें दिरवें तें आपणोवच्या खातीर आपलेलें सगळें तो सांडटा आनी तें आपणोवच्या दिशेन मेटांक काडटा. तिसऱ्यान तो बुदवंत कांय मनशाच्या विशयांत उल्लेख करता आसतना ताणें म्हणलें आसा, बुदवंत साकोर कोण तो? धनी आपणा कामाचो काडचेर आसा. देखून कितें म्हणटा तो? देखून म्हाका संवसाराक गेल्या उपरांत कामांतान काडल्या उपरांत हांवें जियेस जाय. देखून तो कितें करता? रिणकारांक आपयता कितलें देवें बाकी आसा. 100 गोणी गोव 50 म्हण बरें. कितलें देवें बाकी आसा आनी एकल्याक 100 कुत्यो तेल तें 50 म्हण बरें. कित्याक असली बुदवंतकाय वापरल्यांत पळया, वापरल्यांत तो थंय कामांतलो भायर पडल्या उपरांत तो समाजेंत जियोंक शकतलो म्हणलें खात्री ताका आसा. आनी जेजू म्हणटा कसलो बुदवंत साकोर पड्या, तें तुमी सर्गीचें राज जोडूंक कित्याक वापरनात? संवसारी आस्त जोडूंक, संवसारी ग्रेस्तकाय जोडूंक ह्यो सगळ्यो संगती तुमी वापरतात, पूण सर्गीचें राज्य जोडूंक तुमी कित्याक तें वापरनात? पळया आयच्या सुवातेंत जेजू लागीं पळया एकलो मनीस आस्तीचो वांटो मागून गेलो. आस्तीचो वांटो मागून गेलो. म्हज्या भावाक सांग, म्हज्या बापायची आस्त वांटे करून दिवंक सांग. कित्याक म्हळ्यार म्हज्या भावान हिकमतेन सगळी आस्त एकल्याच्याच नांवार करून घेतल्या. तो स्वार्थी भाव, ताका सांग म्हाकाय वांटो आसा. हें आधुनीक काळार अशें घडटा. कळ्ळें की आधुनीक काळार घडटा. घरा आसले वा जावंक बरो वा भुरग्यां पैकी हुशार आसले, इल्लेशे क्रिमिनल मायंड आसले, कळ्ळें की स्वार्थी, ते कितें करतात? भावा भयणीक सांगिनासतना, आवयक सांगिनासतना, बापाय मेल्या उपरांत लो हिकमतेर दस्खत घाल माई, बँकाचें लोन काडूंक आसा, जाग्याचें क्रेशीचें लोन काडूंक आसा, हांगा एक एबेट दाम, हांगा दस्खत घाल म्हूण सांगून फोर्जरी सायन करना, जागो पुरा आपणाच्या नांवार करना, सांगून जाल्या उपरांत हांगासर उरल्या भावा भयणीक कांय आसना. कांय थोड्या पोटी घरा आशिल्लो भाव बरें गोळटा, पुरा करता, कर धाडटो, पुरा कर, तुज्या नांवार कर, कांय प्रॉब्लेम ना.
कळलें गे माडी लाई बांय काड बोरवेल काड पुरा कर आमकां कांय वांटो नाका आमकां बाबान मायन काजर करतना बरें भांगर घालां दूद दिलें पुरा दिलां आतां कांय नाका कळलें गे ताचे उपरांत सगळें जाल्या उपरांत ताची कृशी बरी रुता जाल्या उपरांत कितें करचें आसा नोटीस दिवचें आसा लॉयरांतोन एकलो तो घाताय गी इतलें पुरो आसा पोपळाक 85 रुपया जाल्यात एकलो तो घाताय लाखांनी करोडांनी भितर घालताय म्हणजे बाबाची आस्त म्हाकाय वांटो जाय म्हणून लॉयर नोटीस धाडटा अशें बरी एका मनाची आसली काळजां एका मनाची आसली कुटुंबां एका मनाची आसल्यो ती सगळी मनस्थिती सगळी बिगडटा कित्या खातीर आस्ती खातीर वांट्या खातीर जाग्या खातीर पळया अशें घडटा म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो अशें घडटा पळया आमी खंयच्याक प्रमुख जागो दिता केका वयचें मरण जालें गे मरण जाल्या उपरांत सगळीं दुखाची पेज जेवंक घरा येयलीं कुटुंबाची मात्र उरलीं पुरा कापी आनी बिस्कीट खावन घरा गेलीं कळ्ळें गे कुटुंबाचें पुरा तांच्या कापी आनी बिस्कीट खावन तांच्या घरा गेलीं कुटुंबाची मात मरणाच्या घरा येयलीं कुटुंबाची मात पेज जेवून जाल्या उपरांत अरे मायची चेन म्हाका दी मायची कंगणां हांवें घाल्लीं म्हाका दी वांटे काम सुरू केले थंयसर भांगराचे वांटे कित्याक म्हळ्यार गुंतना संवसारांत ते भांगर ती व्हरतात गी जागो व्हरतात गी गुंतना 7व्या दिसाची मीस पर्यंत जावंक सोडिनात मरण जाल्लेंच वांट्याक देंवतात म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू म्हणटा पळया संवसारी आस्त बदीक तुमचें जीवन जायना उडास्तोरा झगडोन काण गेल्लें आस्त झगडोन काण गेल्लें बदीक झगडोन काण गेल्लें भांगार तुमचें जिवीत जायना तें तुमकां करगोंक लायता तें तुमकां दुखान बडयता तें तुमकां रडोंक करता तें तुमकां पाश्चात्ताप बगूंक करता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो तसले पिशे तुमी जायनाकात तसले बूत नातले अनपड तुमी जायनाकात बगर सगळींच्या राजाची दिरवी म्हूण जाया कायले सोडदोड करा आज 1 इंच जागा खातीर सोडदोड करूंक तयार नात पळया एक आळे म्हाका इल्लीशी वाट जाय जे रिक्षा मात वेता पिकअप वेची तसली वाट म्हाका जाय जे देखून बाबा एक पातोर भितर घाल म्हणून आनी एका बाबाक सांगीत जाल्यार ना बिलकुल घालिना तूं रिक्षार व्हर तूं चलोवन व्हर हांव मात्र मारोग रुंद करिना म्हणलें चिंतपां जायतीं जाणां आसात एकलो क्रिस्तांव भाव म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणलो फादर तुमचे क्रिस्तांव धर्म कितलो बरो हांव तें बरें ओंपतां तुमच्या धर्मांत बरी शिकवण आसा बरी मिसां आसात आनी सगळे संस्कार आसात भुरग्यांत व्हडा पर्यंत तुमी सगळीं गरजे घेतात तुमचे खंयचे संभ्रम मिसाच्या बलिदाना मुखार जातात देवाचें उतर तुमी आयकतात देवाचें उतर तुमी वाचतात नियाळ करतात रेतिऱ्यो करतात मेल्या उपरांत मेल्ल्यांक मिसां दितात न्ही आनी अपुर्बाय असो संस्कार आसा पापा निवेदने खूब सारो संस्कार आसा तुमी फातकां करतात परत फाटीं येतात ह्या जाग्यार कुमसार सांगतात राजी जातात भारी बरें कितलो बरो धर्म पूण तो म्हणलो एक सांगूंक जाय फादर बेजार करनाकात तुमच्या धर्मा मदें आसलो इतलो मोसोर झगडें तुमच्या मदें दुसऱ्या मदें न्ही तुमचे भितर तुमच्या कुटुंबा भितर तुमच्या जाग्या खातीर माडा खातीर माडये खातीर आसलो इतलो गलाटो झगडें राग मोसोर कोर्ट केस उरले खंयच्याच धर्मान ना हांव तें बरोवन दिता म्हणलो ताका म्हणजे साक्षी आसा म्हणलो वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो हें खरें एक बाबावांची झगडें एक बाबाचें झगडें 5 सेंट जाग्या खातीर 3 माडा खातीर आसलें झगडें पळया तें तालूक कोर्टा वचून डिस्ट्रिक्ट कोर्ट वचून हाय कोर्ट वचून सुप्रीम कोर्टाक गेलां पळया तांचे मदें केस इत्यर्थ जावंक ना ते माड तिनी गोडगोडो पडोवन मेल्यात ते माडनात थंय तो रूख आसलो थंय कीड गावन मेला कांयच ना थंय जागो मात उरला आनी केस गेल्लो आनी एकलो भावय मरण पावला आतां भुरगीं झुजतात पूण एकामेका मोग ना एकामेका समाधान ना फंक्शनाक आपयनात कार्याक आपयनात एकामेकाची तोंड पळयनात कितें फायदो ह्या संवसारांत जिवन संवसारी जिवीत तुवें आपणावन रास्त बदीक आपणावन संवसारी जिवीत सांडून सर्गीचे राज म्हाका जाय म्हूण हात उबारून बोब मारल्यार जाता जायना तुजे तसलो पिसो दुसरो कोणूच ना सर्गी आसलें दिरवें तुवें संवसारांत आपणावंक जाय बगार सर्गी गेल्या उपरांत आपणावचें न्ही संवसारांत आसतनाच सर्गीच्या राजाची बुन्याद घाली जाय तुका दिल्ल्या जाणवायन सर्गीचें राज आपणावचें प्रयत्न करी जाय आनी तवळ मात्र तूं
सर्गीचे राज आपणाक सोगतलोय तसलो बुद्धवंत मनीस जातलोय. पण म्हज्या मगाच्या बाबळीनो एका रायाक भुरगीं नातलीं गे भुरगीं नातलीं. तो मेल्या उपरांत आपणाच्या जाग्यार कोणें राय जाय जे म्हणल्या विशांत ताका खंत आसली देखून हें संविधान ताणें बरयलें. आपूण मेल्या उपरांत कोणीय राय जावं येत म्हज्या राज्यांतलो कोणीय राय जावं येत कोणी पयलो येता ताका पाठार बसय जाय पूण ताजे कारभार 2 वर्सांक मात्र आसा जाय. ताजे राजपणाचे कारभार फकत 2 वर्सांक मात्र आसा जाय. उपरांत 2 वर्सां समतस ताका पाठार तो सकयल दवय जाय आनी लागशिल्ल्या एका द्वीपाक ताका खान उडय जाय व्हरून उडय जाय. थंय विकाळ सोरपांनी आनी भिरांकूळ मन जातींनी ताका ग्रासून खायचे तसली शिक्षा ताका दिवचे म्हणून संविधानांत ताणें बरयलें राय मेलो आनी एकलो मनीस आयलो आनी म्हणालो हांव राय जाता. फाटार बसलेल्या सुरवेक ताका बारी खुशी राय जाला न्ही मुस्तायकी आनी पुरा बारी खुशी. आनी थोडे दीस गेले 6 म्हयने जाले आनी ताका भिरांत उठली आनी म्हाका 1.5 वर्स उरलें मात्र म्हणून 1 वर्स जालें. ताणें रडोवंक सुरू केलें खाव जेवंक सुरू केलें जेवचें उणें करूंक सुरू केलें. 1.5 वर्स जालें राय सगळो कंगाल जालो आनी 2 वर्सां लागीं जाताना तो सगळो भिरांतीन भरलो. ताका वोंड पटा वयलो सकयल दवयलो आनी त्या द्वीपांत उडयलो आनी विकाळ मन जातींनी ग्रासून ताका केलें. ताचे उपरांत कोणूच राय जावंक येवंक ना त्या भिरांतीन कोणूच येवंक ना. सुमार तेंप जालो राज्यांत राय ना. संदर्भार मंत्री चिंतून आसलो कोण तरी राय जाता कोण ना. तो वळी एक भिकारी आयलो मेळ्ळें वस्तूर गेल्लो एक भिकारी आयलो आनी तो म्हणलो मंत्री लागी हांव ह्या राज्योत्सव एक सांदो हांव राय जाता. संविधानांत बरोवन आसा देखून ताका सगळो नाणयलो धुलो ताची मेळी मुस्तायकी काडली रायाची मुस्तायकी बसयली आनी ताका पाठार बसयलो. 6 म्हयने गेले 1 वर्स गेलें राय बारी संतोशान आसा उर्बेन आसा. 1.5 वर्स गेलें बारी संतोशान आसा आनी बरें उल्हासान आसा. हें म्हणटा आसतना मंत्रीक टेन्शन जालें. पयलीं राय कोरगो नासलो टेन्शन करनासलो जेवी नासलो कांय नासलो अरुदान करतालो विळाप करतालो आनी वो संतोशान आसा. आनी तो आयलो राया लागीं आनी म्हणालो पयलीं सर अशें आसलो तूं असो आसाय कितें गजाल. आनी तो म्हणालो आनीक 6 म्हयने आसात सोंसणिकेन राव उपरांत तुका सांगता. आनी अशें पळया म्हज्या मोगाच्या बोबडीनो 2 वर्सां काबार जालीं राय कांय कंतिश्ट जावंक ना. त्या गाडये पाठार तो देवंक तो आशेलो आनी हें पळोवन मंत्री आनी सगळे वीज जाले आनी म्हणाले गया आतां तरी सांग कितें गजल तूं दुखीस्त नाय. तो म्हणालो तुमी म्हाका हांगातान पाठार तो देवयतल्यात हांव देंवतलो तुमी म्हाका त्या द्वीपाक धाडटल्यात हांव येतलो पूण त्या द्वीपांत तुमी आतां वचून पळयशात जाल्यार एकच एक जीव धाडना एकच एक मन जात ना एकच एक रान ना सगळें काडना. थंयसर हांवें बांदपाक गेल्यांत थंयसर बिजनेस गेला थंयसर शॉपांक गेल्यांत मार्केट केल्या लोकांक शिफ्ट केलां आनी थंयसर वेतलो मरा पर्यंत हांव थंय राय जावन म्हजी राजवडकी चलयतलो. ही बुदवंत काय म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो संवसारांत आसतना रडोवन आशेन नाशोन स्वार्थान मसरान जिवीत सरोन आमी मरोन त्या बिवकुऱ्या राया बरी बूद नातलेल्या राया बरी दीस काडचे न्ही. बगार पळया तो एक भिकारी जाल्यारी बऱ्या चिंतपान बुदवंत काय न्ही येवनो फुडल्या राजा विशान चिंतून सर्गीच्या राजाची बुन्याद घालच्या व्यक्ती बरी आमी जावंक जाय म्हणलें सत देवाचें उतर आमकां दिता. देखून म्हज्या मोगाच्या बाबडीनो पुरबायेचें ऐशी वपार जेजू सांगता एका पिशाची वपार ग्रेस्त पिशाची वपार जायतें पिकलें जायतें केलें जायतें जालें पडलीं सगळीं पोरणी तुपींक खाण उडयलीं नवी तुपी बांदलीं जायतें भरलें आनी संतोश पावलो तो खापये गम्मत मार. आयच्या दिसा तुका हार्ट अटॅक जावचें आसा आयच्या दिसा तुका हार्ट अटॅक जावचें आसा तूं मोरसो आसाय कोणाचें जातलें सगळें. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां संवसारी जिवितांत देवान बुदवंतकाय दिल्या ती बुदवंतकाय संवसारी गिरेस्तकाय आपणावच्याक न्ही बघा सर्गीची गिरेस्तकाय आपणावच्याक म्हणलें सदां मानून घेवंक जाय. एकलो मनीस सदां हांवें देवा लागीं मागतालो गे देवा म्हाका एक 2 एकरे जागो दिलो जाल्यार 2 एकरे जागो दिलो जाल्यार कितलो उपकार आसलो. हांव 300 जाग्यांत कश्टांनी दीस काडनासा 2 कळ्यांची झाडां जावंक सुमेत म्हाका सुवात ना. म्हज्या शेजारा ताका एक एकरो जागो आसा
काही इल्ले माड आसा काही इल्ली माडी आसा काही इल्ली फुलांची जणां आसा दिसपट तो ग्रास काडटा म्हाका एक इल्लोसो जागो मेळ्ळ्यार अशें कर आनी देव ताका बिरमत पावलो देव ताका दिश्टी पडलो आनी म्हणालो जायत तुका 2 एकरेनी कितलो जाय तितलो जागो तुका दिता एक काम कर सकाळीं उठून तुवें मेटां काडी जाय मेटां काडी जाय कितलीं मेटां काडटाय मिट्टी कितलीं मेटां काडटाय तितली आस्त तुजी जातली म्हाका भारी खुशी जाली देखून ताणें सकाळीं उठून पूण देवान सांगलें सांजेर 6 वरां भितर तुवें पाटी घराक पावचें सांजेर 6 वरां भितर तूं घरा पाटी पावचें आनी म्हाका भारी खुशी जाली देखून वो उठलो सकाळीं घट्ट ब्रेकफास्ट आनी परत केलें उदक पियेलो आनी चलोवंक सुरू केलें चलतना ताका आयडिया आयली सल्ल्यार जागो उणें मेळत न्ही धांवया म्हूण धांवलो फास्ट धांवलोत आनी धांवन पळयतना कितलीं वरां 3 जाल्यांत सकाळीं 6 वरां धांवूंक सुरू केल्लें 2 वरां 3 वरां मातसो धांवलात तो आनी 3 घंटे मात उरल्यात पाटी येयचें पाटी पावचें न्ही इल्लो रावता खंय इल्ली उदक पियेता इल्लो सुशेग येता परतून धांवूंक सुरू करता धांवन येता फाटीं पावल्यार मात तितलें पुरो आसता ताका मेळटा आनी फाटीं धांवन येता आसतना सोंक खाली 3 मिनटां आसा आनी कितें 1 किलोमिटर आसा धांवन येता आनी ताच्या घरा बागलाड येताना घरा बागलाडी गेटी कडेन येताना अमतेंत पडून रगत हुंकून काळीज फुटून मरता कितें फायदो 4 मिनटां काडन सुशेगान मेळ्ळेली आस्त पुरो म्हूण रावलो जाल्यार बरें जियेत आसलो न्ही कसलो पिसो पड्यात संवसारी जिवितांत आमी तसले पिशे जाता म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो देखून आयचे स्वात तेंचे जो म्हणटा आमी संवसारी वस्तू फाटल्यान धांवचे पिशे जाय नजो बगर सर्गींच्या राजा फाटल्यान धांवचे आमी खरे बुद्वंत मनीस जावंक सुमी आमकां आदार दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया आमेन.